धारगळच्या ॲसिड हल्ल्या प्रकरणात आता वेगळेच वळण आयला। भुरग्याच्या फॅमिलीन केल्ल्या आरोपा उपरांत आयतारा त्या चलयेची फॅमिली दोडामार पुलीस स्टेशनात पावली। चलयेच्या आवयन भुरग्याचेर आनी त्याच्या फॅमिलीचेर गंभीर आरोप करून पुलिसाक निवेदन सादर केले। माझ्या चलयेच्या मरणाक तो चलो आनी त्याची आवय आनी बापूय रिस्पॉन्सिबल आसा आनी तांकां पॉक्सो खाला तेज्या आड केस नोंद करपाची अशी मागणी तेंच्यांनी केली। नमस्कार, हांव ओमकार फळारी, तुम्ही पळयता प्रुडंट। मायनर चल्याचेर मोगाच्या रिलेशनशिपान आत्महत्या करपाक तेका उलो मारला असो आरोप चलयेच्या कुटुंबान केला। त्या वेळार कुटुंबान सोशल मिडियाचेर केल्ली चॅट्स आनी कांय फोटो पुलिसाक सादर केले। कॉलेजीच्या 11वेच्यान तेंचो मोग आसलोलो। त्या वेळार मोबायल, व्हॉट्सॲप, इंस्टाग्रामाचेर हुलाप चालूच आशिल्ले। त्या भुरग्यान लग्नाच्या निमतान आपल्या चलये कडेन शारिरीक संबंध दवरिल्लो आनी त्या भुरग्यान तेजे फोटोय मोबायलार काडलेले। ह्या भुरग्याच्या आवयक हे सगळी गजाल खबर आसलेली। तिने आपल्या पुता आड कसलोच संबंध दवरूंक फावना अशी एक दीस तेच्या आवयन त्या चलयेक वॉर्निंग दिल्ली। आवयन धमकी दिल्लीत, मात दुसऱ्या वाटेन त्या भुरग्यानूय तेका धमकी दिल्ली, तुजे फोटो म्हाज्या कडेन आसात, हांव तुज्या कडेन लग्न जावचो ना, पूण शारिरीक संबंध दवरतलो ना जाल्यार तुजे फोटो सोशल मिडियाचेर शेअर करतलो। देखूनच तिने आत्महत्या केल्या अशें चलयेच्या आवयन पुलिसाक दिल्ल्या कंप्लेनांत सांगलां। ह्या सगळ्या घडणुकाक लागून फाटले कांय दीस चलयेचो बापूय उदास आशिल्लो। भुरगे सोडून गेल्ल्याची वेदना तेका सोसूंक मेळिना अशें निवेदनान म्हटलां। ह्या सगळ्या प्रकरणात एकमय चलो आनी तेची आवय जापसालदार आसात आनी चल्याच्या आवयन चलयेचो व्हिडिओ आनी फोटो व्हायरल करपाची धमकी दिल्ल्यान चलयेन हें पावल उबारलां। देखून पॉक्सो खाला भुरग्याचेर आनी त्याच्या आवयचेर केस नोंद करपाची मागणी केल्या। Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.